ही गाडी कर्नाटकाच्यान गोवा एअरपोर्ट वचपाक वताली पॅसेंजर घेवन आनी सारकी 7 जावन 15 मिनटांनी ही गाडी काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक माड्डी तळप म्हणटा ती पळय हांगा स्कुटरीक धपको मारलो। दोनी एकाच सायडीच्यान येताली। फाटल्यान स्कुटरीक ह्या गाडयेन धपको मारिल्ल्या कारणान तो स्कुटरवालो उसळण गाडयेच्या ग्लासार पडलो पळय आनी ग्लासार पडून ताका बरोच माल लागला। ही गाडी स्कुटरी फाटल्यान मारली आनीक ही गाडी पळय डॅमेज जाली ती पळोवपाक शकता। तुमकां हांव स्कुटर दाखयतां आनी हो इतलो जबरदस्त धपको आशिल्लो की स्कुटरवाल्याक बरोच जखमी जाला आनी ताका काणकोणच्यान सद्या मडगांव आयला आनी मडगांवच्यान GMC व्हरतले। पूण हो ही गाडी मारून थी रावली ना, ही हीट एंड रन केस आनी हो मारून गाडी स्पिडीन वतालो पूण तागेलो खूब लोकांनी फाटलाग केलो आनी फाटलाग करतरीक जे फाटलाग करताले तांचेर ताणें गाडी घालपाचो प्रयत्न केलो पूण मागीर ताका गांवच्या लोकांनी आडयला आनी विचारल्यार आपल्याक कोंकणी शिवाय कन्नडा शिवाय कसलीच भाशा कळना, फक्त कन्नड कळटा अशें ताणें सांगलां आनी ताका लागून ताजे कडेन प्रतिक्रिया मेळपाक शकना। तरी आसतना ही गाडी गांवच्या लोकांनी आडोवन हांगा दवरल्या आनीक काणकोणचे पुलीस PI श्री हरीश रावत देसाय ही मुखाल्ली चौकशी करता आनी काणकोणचे पुलीस पंचनामा करपाक आतां येवपाचे आसात। मुखाल्ली चौकशी चालू आसा। तरी आसतना तुमकां मारिल्ली स्कुटर दाखयतलो आतां। ज्या स्कुटरीक फाटल्यान टॅक्सी गाडी मारिल्ली ती स्कुटर पळय, ह्या स्कुटरीक ताणें पावरफूल फाटल्याच्यान धपको मारलो आनी ह्या धपक्यान थळावो स्कुटरवालो तकलेक बरोच माल लागला आनी तुमी पळोवपाक शकतात स्कुटर कशी पिळ्ळ्या ती। हे स्कुटरीचे हालत तुमी पळोवपाक शकतात। हायवे नंबर 66 दापट माड्डी तळप म्हणटा ती हो एक्सिडेंट जाला स्कुटरीचो। अकरा 3/2025 सांजचे 7 जावन 15 मिनटाचेर एक कर्नाटकाच्यान गाडी एअरपोर्ट वचपाक वताली आनी काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक माड्डी तळप म्हणटा ती एक स्कुटर मुखार वताली आनी स्कुटरी फाटोफाट ही टॅक्सी गाडी येताली। ह्या टॅक्सी गाडयेन स्कुटरीक फाटल्यान पावरफूल धपको मारलो आनी ह्या धपक्यान स्कुटरवालो जो आसा तो गाडयेच्या ग्लासार पडलो, फाटल्यान गाडी तेच्या ग्लासार पडलो आनी ताज्या तकलेक मेजर माल लागिल्ले आसा। आनी हो एक्सिडेंट तरीक ही गाडी कर्नाटकाची, ही गाडी एक्सिडेंट करून हीट एंड रन केस करून मुखार वताली। ताजे नंतर थळावे लोक आसात तांणी ती पळयली, ताका मारून गाडी पळटा ती आनी ताजे फाटोफाट ताणें गाडयेन फाटलाग करपाची तयारी केली आनी तो फाटोफाट गाडयेचो फाटलाग करून आयलो। फाटलाग करतना ताणें त्याय बी फाटलाग करतल्या मोटरसायकलवाल्याक उडोवपाचो प्रयत्न केलो आनी 2-3 पेटेच्या गाडी आंगार व्हरपाचो प्रयत्न केलो। तरी आसतना ताणें ताका मुखार वचून आडोवन गांवचे लोक एक जाले आनीक ताजे नंतर जो भुरगो मोटरसायकलवालो जो पडला ताका ताणें 108चेर हॉस्पिटलांत धाडिल्लो आसा आनीक ताजेर कंप्लेंट केली, जी गाडी ताजेर कंप्लेंट केली आनी काणकोणचे PI श्री हरीश रावत देसाय आनी तांचो स्टाफ हाची मुखाल्ली चौकशी करता। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।